former Executive Minister of the State, Sri Ravi Sitaram Naik, ex-officio of Konda Municipal Council. हांव सगळ्यां कडेन मागता सर्वप्रथम की सराक आमी 2 मिनटां उबे रावन सगळ्यांनी श्रद्धांजली दिवची. देव बरें करूं. हांव आमचे मदीं सगळे वायचेर प्रसन्न आसा, कावन्सिलर्स आसा. जेंका 2 मिनटां कोणाक उलोवपाक जाय सरा बद्दल ते उलोवपाक शकता. आज सर आमच्या मदीं खूब एक दूख जाता. ह्या सरान तुमकां सगळ्यांक खबर आसा सर CM आसतना आनी आतांय मागीर मंत्री आसतना खुबश्यो गोंयांत तेंचें एक योगदान आसा खुबशे विकास कामाक. तशेंच फोंडे मतदारसंघात हे सगळे प्रोजेक्ट जाल्ले मेजर ते आमच्या सराच्या योगदानान जाले. आनी खरें सांगपाक म्हळ्यार एक विकास आनी एक खरो मतदारसंघात एक आकार दिवपाचें काम केलें जाल्यार आमच्या सरानूच पुढाकार घेवन योगदानान जाल्लें आसा. सरान एक सर आमकां एक इन्स्पिरेशन आशिल्लें. आमी जे यूथ आसा पॉलिटिक्सान एक सर आमकां एक इन्स्पिरेशन आशिल्लें. तांच्याकडल्यान खुबश्यो राजकीय अश्यो शिकपाक मेळटालें आमकां. हांव सराच्या आत्म्याक एक शांती लाभूं आनी तेंच्या सगळ्या परिवाराक ह्या दुख्खाच्यान भायर सरपाक तांकां शक्ती दिवं म्हणून हांव मागतां. देव बरें करूं. सर आमचे मदीं ना हे आमकां विश्वास बसपाक खूब कमी जाता. सरा सारके मनीस क्वचित जल्मा येता जे खंयच्यान खंय पावपाक आपले स्वताच्या जिद्दीन स्वताच्या कामगिरीन सकयल्यान वयर पावपाचें एक आदर्श व्यक्तिमत्व अशें सराचें व्यक्तिमत्व आसा. भंडारी समाजा खातीर ताणें खूब काम केलें. त्या प्रमाणे ताणें बाकीच्याय समाजा खातीर केन्नाच कमी लेखलें ना. सगळ्यांक तितलीच ऑपॉर्च्युनिटी दिली, सगळ्यांक वयर काडपाचो प्रयत्न केलो, जाय तांकां हात दिलो गरजेक. आमी पळयल्यार अजाप दिसता की कशें सरांनी आपली इतलीं वर्सां राजकीय कारकिर्द केली. सकयल्यान इतले वयर पर्यंत चीफ मिनिस्टरा पर्यंत पावपाक स्वताच्या कापस्थादीचेर काम केलें. खूब कामां करून घेतली आनी आमकां प्रत्यक्षान सगळ्यांक दिश्टी पडटा की सरान कामां केल्लीं आसा. कोणाक केन्ना वायट केलें ना आनी सदांच तांचो हांसरो चेहरो, केन्नाच तुका वायट तुका अशें खंय कोणाकय जाप दिवपी अशें व्यक्तिमत्व आमचे मदीं ना. आनी ते खरेंच भाग्यवान आसा. आमी आतां सगळीं मागता की आमकां अशेंच मरण मेळूं की हातूनार पडनासतना हें जायनासतना. पूण सर आमचे मदीं ना खूब दुख्खाची गोश्ट. पूण अशें देवान तांकां अशें हें दिलां तांचे त्या स्टेकार आसतना. तें आमी मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळूं, घर परिवाराक तांचे सदांच उदरगती तशेंच तांचो आशिर्वाद उरूं आनी देवाचोय आशिर्वाद उरूं. देव बरें करूं.
आयच्या ह्या श्रद्धांजली सोहळ्याक हाजीर आशिल्ले चेअरपर्सन, व्हायस चेअरपर्सन, इंजिनियर आणि माझे कलीग काउन्सिलर तसेच म्युनिसिपालिटीचे सगळे स्टाफ, रिपोर्टर, खूप दुःख जाता की अचानक पात्रांवाक निधन येयल्या कारणान की प्रोजेक्ट आमचे आशिल्ले नगरपालिकेचे मार्केट प्रोजेक्ट आशिल्लो, रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट आशिल्लो आणि फुडले प्रोजेक्ट आशिल्ले, तशें आमचे वॉर्डाचेय डेव्हलपमेंटाचे जे कामां आशिल्लीं ती तेंचे कडेन प्रायोरिटी घेवन करपाची कामां आशिल्लीं ती आमची तेज्या खातीर उरली. पण तरी आसतना आमकां जे चेअरपर्सन आमचे आसा किंवा काउन्सिलर्स आसा बाकीचे आनीक आमचे रितेश आहा तेंचे सुपुत्र आनी रॉय आसा हेंच्या मार्गदर्शनाचेर आमी ते गव्हर्मेंटा कडल्यान तांकां मेळटले. पण अशें दुःख जाता की अचानक ते गेल्ले कारणान हे सगळ्यांत गोंयांत हें दुःख पसरलेलें आसा. न्हू म्हणजे एक समाजा खातीर, एक भंडारी समाजाकूच तें दुःख न्ही, हें सर्व धर्माक म्हणजे सर्व जे धर्मीय लोक आसा आनी जे राजकारणान आसा किंवा ते राजकारणान ना, हे सगळ्या लोकांक हें दुःख जाल्लें आसा. हें दुःख आमी स्वता दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. जे श्रद्धांजली 2 कडेन जाली, एक पणजे जाली, एक फोंडे जाली, तेन्ना त्या जनसागर जो येयले लोक येयले हे तेजे कार्या खातीर, तेजें कार्य जें आशिल्लें, लोकां कडेन संबंध जे आशिल्ले ते संबंधा मुळे येयले. तेन्ना आज आमी हो श्रद्धांजली सुवाळो दवरला. त्याच बरोबर हांव काउन्सिला कडेन, सगळ्या काउन्सिला कडेन मागता की रवी पात्रांवाचो एक भव्यसो असो पुतळो एक तर आमच्या गार्डनान किंवा क्रांती मैदानाचेर जावचो, जेणे करून हो सदैत लोकांक दोळ्या मुखार दिसचो आनीक तेजी काम केल्ली यादगार जर उरतली जायत जाल्यार श्रद्धांजलीच न्ही की तेजो हो पुतळो जो आसा हो एक तर आमच्या म्युनिसिपालिटीच्या गार्डनान किंवा क्रांती मैदानाचेर हो उबो करपा खातीर एक ठराव काउन्सिलान घेवचो आनी तो सरकाराक धाडचो आनी सरकारा मार्फत तेंचे हे एक भव्य असो हो स्मारक म्हणजे उबे जावचे फोंड्यान आनी आदारान तेजें नांव आनी आदारान तेजो जो मान जो आसा पळय न्ही तो प्रत्येक हेजे टायमार ताका मेळचो, ही ताका मोठी श्रद्धांजली आसतली हें अशें मागता. तेन्ना हांव मागता सगळ्या आमच्या काउन्सिलरा कडेन की एकमेकांक आमी तो ठराव घेवया आनी आमी सरकाराक धाडुया आनी सरकारा कडल्यान की सदैव आमकां तेजी ही मुर्ती आमच्या दोळ्या मुखार दिसोनी आनी तेजें काम, तेजी मुर्ती दोळ्या मुखार दिसली की आमी तेजें काम आमकां लक्षांत येतलें आनी तेजें काम लक्षांत येयल्या नंतर तेजी प्रेरणा जी आशिल्ली ती सगळ्यांक मेळटली की बाबा ह्या मनशा खातीर हें घडलें. गोंयांचो मुख्यमंत्री जालो, लोकसभेचेर निवडून गेलो, म्हणजे खंयचें पद मेळना अशें ना, पण हे जेन्ना हिस्ट्री लोकांक मेळटली तेच्या खातीर हिस्ट्री खातीर हो स्मारक म्हणजे तेजो एक पुतळो जो आसा हो क्रांती मैदानाचेर नाजाल्यार एक गार्डनान पुरावचो अशें मागता आनी म्हाजी ह्या श्रद्धांजली सुवाळ्याची 2 तोसो. रविनायक सर आयज आमच्या मदीं ना. हें नुकसाण आमकांच न्ही तर सगळ्या फोंडेकारांक, फोंड्या गोंयांत जाल्लें आसा. रविनायक सरान आज पर्यंत जें केलां तें सदांच लोक उलयता, आमी उलयता, केन्नाय लोक म्हणटा की आयज फोंड्याक कितें जालां, कितें डेव्हलपमेंट जालां. जाल्यार हांवें सुद्दां तुका म्हटलां लोकांक की आयज पर्यंत जें डेव्हलपमेंट फोंड्यान जालां तें रवी सरा खातीर जालां. तर हांव ह्या आयच्या दिसान तेंच्या आत्म्याक शांती लाभूं आनी तेज्या फॅमिलीक तेज्या मनाक शांती लाभूं हीच मागता. सांगपाचें म्हटल्यार आयज कांयच ना आमच्या कडेन सरा बद्दल. सर हो एक मनीस देवमाणूस सारको आशिल्लो, कारण ते म्हाका फक्त 2 वर्सां जाल्यार की राजकारणान येवन, पूण म्हाका खबर नाशिल्लें सर म्हणटकीर, पूण लोकां कडल्यान आयकल्लें हांवें. पूण ज्या दिसा सरा कडेन हांव उलयलें, सर म्हाज्या कडेन जसो आसतालो ते याद करीत जाल्यार आमकां प्रत्येक क्षणाक सराची उणीव आसता. हांव सराच्या आत्म्याक शांती लाभो अशें म्हणटा आनी ताचे फॅमिलीकूय ताकद दिवची की तांच्यांनी फुडें वचपाक प्रयत्न करपाक. आमचे व्हायस चेअरपर्सन तसेच बाकीचे सगळे काउन्सिलर वांगड्यांनी श्रद्धांजलीचेर आपापले 2 मिनटां उलयले आनी म्हाका सांगा दिसता जी 14 तारखेची जी रात आशिल्ली
ती अशी भयानक अशी रात आमी केन्नाच हांवें तरी अशी लायफान म्हाजी पळोवंक नाशिल्ली. आनी जे राती कडेन पळय घडलें आनी ते राती कडेन जो हो इन्सिडंट जालो आनी सबंद रातभर खडपाबांदार रात पळय आसतना जे लोक जमा जाले, जे जे लोकांक जे कळ्ळें, लोक रातचे 1 म्हणना 2, 3 म्हणना 4 फातोडीचे 5 म्हणनासतना सबंद रातभर लोक 400-500 लोक ते रस्त्यार सराचे घरमुखार उबे आशिल्ले. आनी बाकीच्या दिसांनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा व्हेरी नॅक्स्ट टायमार कितें जालें तें. जनसागर म्हणटा तो जो फोंड्यान जोडलो ते दिसता पळोवपाक मेळ्ळो. म्हाका इतलें सांगून दिसता हांव 1996च्यान सरा बरोबर आसा आनी सराचें कार्य जें आसा तें हांवें दोळ्या मुखार पळयल्लें आसा. कित्याक जवळच्यान जेन्ना पळयता तेन्ना मनशाक तेंचे विचार आचार जाणपाची हें मेळटा, एक संदी मेळटा. आनी असो एक मनीस जेणे राजकारणा बरोबरच समाजकारण केलें. 1995-96 ते 97 भितर सरान गोवा सेना ही संस्था स्थापन केली आनी तेन्ना आमी ते गोवा सेनेचे सगळे मेंबर आनी ही संस्था जी आशिल्ली ती सबंद गोंयभर, फोंड्यांत न्ही गोंयभर वावरताली. केळबाय कुट्टी सुद्दां त्या संस्थेन एक घर बांदून दिल्ली आशिल्ली. आमी तेन्नाच्यान सराच्या उपकार एक दीस सुद्दां सर केन्ना बेकार वनाशिल्लो. 98 पणजे लोकसभेची तिकीट सराक जाहीर जाली. आमी जवळ जवळ 1.5 म्हयनो पणजे रावले. लोकसभेचे इलेक्शन आमी स्वता 19 मतदारसंघ भोंवले. सकाळी 7 भायर सरता ते रातचे आमी 11:30-12 आमी म्हापशां जे अलंकार थिएटर आसा थंय कितें मेळटा ते रातचे 12-1 खाताले, परत हे करताले. अशें करून थंय आमी 1998 हो सीट जिखले लोकसभेचो. 1 वर्स संदी मेळ्ळी सराक लोकसभेचो खासदार म्हणून. आनी हे खासदारकीच्या काळात 58 एम्ब्युलन्सी आनी जवळ जवळ एक 30 सुमार हर्सवेनी ह्यो सबंद नॉर्थ गोवा जे हॉस्पिटल म्हणा, जे पंचायती म्हणा जावं म्युन्सिपालिटी सगळ्यात त्या वेळार जो खासदार निधीचो वापर हो सुरवातीक खंयच जावनाशिल्लो. हो फर्स्ट टायम आमचे सर अभय नायक सरान त्या वेळार हो खासदार निधीचो उपेग केलो. 1901 वर्स जाता म्हणल्यार सरकार पडलें. वाजपेयी प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो. एका मताक लागून वाजपेयी सरकार पडलें आनी गोंयांत 1999 एसेंब्ली इलेक्शन डिक्लेअर जालें. आनी 1991 जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जाली तेन्ना अभय नायक सर जवळ जवळ 5300 वयर मतांनी फोंड्यान जिखले. म्हाका याद आसा की हांवें भोगलां, हांवें फुड्याच्यान पळयलां. लुईजीन सीएम जालो सर आमचे नंबर 2 पोजिशन PW मिनिस्टर. तेजे उपरांत अशेंच सरकार सभेन पडलें. परत तेजे उपरांत 7 दिन सीएम जालो सर आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो. परत एक वर्स 8 म्हयने सरकार पडलें. मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री जाले, सर उपमुख्यमंत्री. ते वेळार जो बायलांचो 2000 हे वेळार पणजे कांपाल मैदानाचेर जो बायलांचो मेळावो जे पेडणे ते काणकोण पोत मेरेन ज्यो बायलो जमा जाल्यो जवळ जवळ 40,000 बायलो त्या मेळाव्या कांपाल मैदानाचेर उपस्थित आशिल्ल्यो. आनी गोंयांत केन्नाच घडोवन नाशिल्लें पयलो मेळावो त्या 2000 हे वर्सा पणजे जालो. तेजे उपरांत सरान फोंडे कुट्टी ग्रावंडार हांगासर घेतलो. कुट्टी ते फोंडे आमचे तालुक्याच्यो बायलो आशिल्ल्यो. जवळ जवळ आमी 15,000 ते 16,000 बायलांचो मेळावो हांगासर केलो कुट्टी ग्रावंडार. ताजे उपरांत 2007 ते 12 सर गोंय राज्याचे गृहमंत्री आशिल्ले. दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आनी गृहमंत्री आशिल्ले. हे 5 वर्सांच्या काळात जितले डेव्हलपमेंट फोंड्यान पळय जाला तो तुमकां सगळ्यांक दोळे मुखार दिसता. आज हांव सांगून दिसता की फोंड्यान आयज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणा, आज येदो स्विमींग पूल म्हणा, जे ID हॉस्पिटल जवळ जवळ 242 खाटांचे हॉस्पिटल आयज अशें सुसज्ज हॉस्पिटल उबे आसा हे तांकांच लागून. जावं आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स म्हणा, ज्यो सरकारी इमारती ज्यो आज फोंड्यान दिसता सगळ्यो आसूं, ममदार बिल्डींग आसूं जावं ते RCS भवन आसूं जावं मागीर सगळ्यो जितल्यो फायर स्टेशन आसूं खंयच्योय आसूं न्ही, ज्यो सरकारी इमारती ज्यो आज आमकां दोळ्या मुखार दिसता. आनी फोंडेचो विकासा बाबतींत तुमकां कांयच सांगपाची गरज ना. जावं रस्ते आसूं जावं कसल्यो रिटेनींग कितेंय जावं ते बारकायेन पळयताले आनी तेंचे बारकायेन अशें लक्ष आसतालें. असो महान थोर आमचो नेतो आमचे वतीन
आणि आमकां खरेंच भरपूर दुःख जालो, कारण आमी जेन्ना आतां मॅडम गितालीन सांगलें की अकस्मात सर गेलो असो, की जेन्ना म्हाका इतलें सांगन दिसता की सदांच लोकां कडेन बरोवप म्हणजे सदांच आमकां एक शिकवण आसताली. दुसऱ्या कडेन उलयतना तुमी उलयात, कोणी कितें तापट कोणी कितें गायस उलयलो आनी कितें जालें न्ही, तुमचे कितें केस हाडटा काय विचारतालो, तुमकां कितें लुकसाण जाता, तुमचे कितें केस हाडटा, कांयच ना. तुम्ही दुसऱ्या कडेन उलयतना संयमान उलोवपाक जाय. कोणी तितलो आंगार दिलो तापत दिलो, सो तेन्ना एक विचार सामके घेवपा सारके आशिल्ले सराचे. अजून पर्यंत इतली वर्सां हांवें पळयना, केन्ना हांवें म्हाजेर असो तापल्यार सुद्दां केन्ना असो तापोवन उलयलो म्हाजे कडेन हांवें लायफान पळयना. सरकारी ऑफिसर आसूं, जावं तो कारकून आसूं, जावं तो प्युअर आसूं, केन्ना सरान ह्या आपले मंत्री आसा, मुख्यमंत्री जाले, गोंयचे खासदार जाले, एक दिसाचो सभापती सुद्दां जाले, पूण केन्नाच मंत्री आसा म्हणून केन्ना मंत्र्या सुद्दां वागलो ना. सदांच राहणीमान सुद्दां सादी आशिल्ले. अशें एक थोर नेतो जावन गेलो गोंयचो. आमच्या गोंयांत न्ही, तांकां देशभर अशे लोक अशे वळखतात. गोंयांत ते गुंडाचे कर्तनकाळ आशिल्ले. जेन्ना 1991 जेन्ना मुख्यमंत्र्याची सुत्रां हाती घेतली, त्या वेळार कोणाकूच सांगपाची गरज ना, आयजूय लोक गोंयभरचे लोक याद करतात तेंकां. अशें हे महान थोर व्यक्ती आमचे मदीं ना. आनी सांगपाचें इतलेंच की आज भायल्या मनशां आमकां आयज जाय जाण हांगा भयणी आसा हांगसर. म्हाका इतलें सांगन दिसता की बायलांक सुद्दां फुडें हाडपाचें काम हें आमच्या सरानूच केलां. हे 2000 वर्सां पासून जे बायलांक कोर्सीस दिताले शिकोवपाचे, आज फोंडे मतदारसंघात मोर दॅन 240 ग्रुप त्या वेळार आमी रजिस्टर केले. उसगांव तेन्ना आमकां लागताले, उसगांव आसूं, पोट्टी खाडेपाल आसूं, म्युन्सिपालिटी एरिया आसूं, अशे सगळे वाठारांनी सगळे वाड्याचेर आज महिला मंडळ स्थापन केले. महिला मंडळ स्थापन करून स्वताचे पयशे म्हणून टिचरी धाडप, तांकां कोर्सीस शिकप, कळ्ळी जेवणाचे कोर्सीस म्हणा, कटिंग टेलरिंग म्हणा, जावं एक विविध असे तरेकवार असे कोर्सीस बायलो घेताल्यो आनी बायलो भरपूर शिकल्यो. बायलो शिकले नंतर तांकां सराक दिसलें की चल आतां सरकार 2007 ते मिनिस्ट्री ताचे कडेन आयली, वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट. त्या मिनिस्ट्रीच्या तांणी शिका, शिकवा आनी कमवा, तुम्ही शिका, दुसऱ्या शिकयाक आनी 4 पयशे जोडा, ही स्कीम सुरवात केली. आनी हे स्किमीचो लाभ जबंद गोंयभरच्या बायलांनी घेतलो. कळ्ळें न्ही. अशें सांगत जाल्यार भरपूर आसा की आमकां केन्नाच आमी तेचे वर कांयच न्ही, इतलें तेंचें महान कार्य आसा. सो हांव देवा कडेन मागतां की तांकां देवान तेंच्या आत्म्याक देवान शांती दिवची आनी तेंच्या कुटुंबाक बाबा रितीश आहा, बाबा रोय आसा, हेणी जें सरान कार्य केलां हें कार्य अशेंच तेणी फुडें व्हरचें आनी ह्याका आमचो सगळ्यांचो तुमकां फाटीं आसतलो. आनी तेन्ना हे कार्याक तुमी फुडें वचचें, लोकांची अडी अडचणी जाणून घेवच्यो आनी तुमी जे दुख्ख सहन तुमकां जें दुख्ख जालां तें तुमकां आमी सहभागी आसा. आनी देवा कडेन मागता की हें दुख्ख सहन शक्ती सहन करपाक तुमकां देवान तांक दिवची अशें म्हणून 2 उतर सांगता. आतां आमी फुलां घालपाचो कार्यक्रम सद्याचेर लावपाचो कार्यक्रम सुरवात करता. दोनच पॉइंट घेऊया. आमचा दुसरा जो पॉइंट हा नेमिंग ऑफ द अपकमिंग पोंडा रिव्हरफ्रंट प्रोजेक्ट आफ्टर श्री रवी सीताराम नाईक हो जो आम्ही पॉइंट घेतला की जो आमचो फुडलो जो पयलोच आमी जे फाउंडेशन करून घातला ते प्रोजेक्टाक रवी सीताराम नाईक अशें हें नांव दिवचें म्हणून आमी मागलां. कारण आमकां पणजेच्यानूय सांगलां ते प्रमाणे आमी हो पॉयंट इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक जशें दादान आतां सांगलां तेंचें कार्य हें गोंयांकूच न्ही, सबंद गोंयभर आसा. कळ्ळें न्ही, फोंड्यांत न्ही, हें गोंयभर आसा. सो आमी हो ठराव घेवया. आनी जशें दादान आतां सांगलां की ताचो एक पुतळो आसचो फोंड्यान. तर दादान एक स्पॉट म्हणला की एक क्रांती मैदान आसूं किंवा आमचें रिव्हरफ्रंट गार्डन जें आसा थंय आसूं किंवा आमचें हें फुडल्यान जें गार्डन आमकां दिसता म्युन्सिपालिटी फुडल्यान खंय तरी एक कडेन सराचो पुतळो आसचो, होय एक आमी ठराव घेवया. तिसरो जो आसा तो अनवेलिंग ऑफ पोर्ट्रेट ऑफ श्री रवी सीताराम नाईक
एक न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग एंड फोंडा म्युनिसिपल काउन्सिल म्युनिसिपल हॉल. जसो पयरूच मडगांव म्युनिसिपालिटीन ठराव घेवन जसो सराचो फोटो मडगांव म्युनिसिपालिटीक सुद्दां आयला तशें आमी बीन ठरयलां. आमी ठरवया की म्युनिसिपालिटी हॉल हांगा ओल्ड आमची ही बिल्डींग आसा आनी न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग आसा थंय बीन आमी सरांचो फोटो लावचो. थँक्यू. आतां तो सद्दाची सगळ्यांनी मागता सगळ्यां कडेन ती सगळ्यांनी बरोबर पण एके सायडीन राव मरे यो मरे अशें अशें हें करून फुलां अशीं दवरल्या न्ही फुल तशें ठीक है फुल तशी करून करा. सगळ्या म्युनिसिपालिटी स्टाफ वर्कर्स म्हाका सगळ्यांनी पळयल्या.